आमचें पातक जर पयस जातलें जाल्यार आमच्या पातकाचें बोगसणें आमी फकत दोनया जेजू क्रिस्ता लागीं मागूंक जाय. मोगाळ भावंडांनो, आयज आमी जॉबाच्या निमाण्या आविस्वरांनी पावलेले आसा. म्हज्या मोगाळ भावंडांनो, आमी जॉबाचें पुस्तक शिकलां. जॉबाचें पुस्तक शिकता आसतना आमकां जायत्यो आडखळ्यो आयल्या जायत. तुमकां जायतें भितरलें समजूंक ना जायत. तरी पूण भिये नाकात. देव तुमकां आपणाच्या पवित्र आत्म्या वरवीं सगळें शिकोवंक शकता. आयज निमाण्या आविस्वराचें शिकप आमकां करूंक जाय आनी उपरांत आमकां नव्या पुस्तकाचें शिकप आमकां करूंक जाय. तर ताचे उरलेल्या वळींचें शिकप आयज आमी करुया. तर मोगाळ भावंडांनो, पयले सुवातेर रोमकाराच्या चिठींतली एक वळ आमी वाचुया. पावलो रोमकाराच्या 8व्या आविस्वराच्या 28व्या वळीन कितें म्हणटा तें आमी पळोवया. जी कोण ताचो मोग करतात आनी आपले येवजणे प्रमाणे ज्या कोणाक भाग्यवंत जावच्या खातीर ताणें आपयल्यान तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणाव. मोगा इश्टांनो, भावार्थांच्या जिवितांत जें कितें घडटा, जावं बरें वो वायट, तें सगळें आमच्या बऱ्या पासत घडटा. जॉबाच्या जिवितांत कितें घडलां हें तर आमी पळयता, तेंय ताज्याच बऱ्या पासत. आनी आयज आमच्या जिवितांत जें कितें घडलां तेंय आमच्याच बऱ्या पासत घडलां. तर पळोवया आतां जॉबाच्या 34व्या आविस्वरांतली 32वी वळ. अलिहू जॉबाक सांगता, जें म्हाका दिसना तें तूं म्हाका शिकय. जी चूक हांवें केल्या ती हांव परत करचो ना. अशें देवाक कोणेन म्हटलेलें आसा? जर आपणें पातक केलें आसत तर खंयची एक वायट गजाल केल्ली आसत आनी त्या पासत देव आमकां शिक्षा दिता तर ती चूक आमी परत करूंक जायना. आमची पातकां, आमची चूक आमी सदांच कबूल करूंक जाय. जेन्ना आमची चूक आमी कबूल करता तेन्नाच देव आमकां आमच्या पातका पासून सुटका दिता, आमकां बोगशिता. परत अलिहू जॉबाक सांगता, जॉबाचो 34वो आविस्वर 34वी आनी 35वी वळ आमी पळोवया. जाणवायेचे मनीस म्हाका सांगताले, हय, जो व्हड जाणवायेचो मनीस आसा तो म्हाका सांगतालो, जॉब जाणवाये शिवाय वाडत आसा आनी ताजी उतरां शाणेपणाची अशीं नात. मोगा इश्टांनो, जें हें कितें जॉबा संबंदी ह्या सुवातेचेर सांगलेलें आसा तें सारकें जावन आसा. जॉब ह्या सुवातेर बडबड करता. ती बडबड ताणें करूंक नाका आसली. खरें पळयल्यार ताजेर आयिल्लें दूख व्हड आसलें त्याच पासत तो बडबड करतालो. अलिहू मुखार जॉबाक म्हणटा, जॉबाचो 34वो आविस्वर आनी 36वी आनी 37वी वळ. जॉबान वायट मनशा सारकें परत जबाब दिल्लो आसलो. म्हणून शेवट पर्यंत ताजी परिक्षा जावची अशी म्हजी खोशी जावून नासली, कारण तो आपणाच्या पातकान भितर पडलेलो आसलो. मोगाळ भावंडांनो, जो कोण आपणाच्याच पातका वरवीं चुकता ताची परिक्षा जाताच. पूण अलिहू ताका सुदरचो प्रयत्न करता. अलिहू ताका सगळें सारकें सांगता. मोगा इश्टांनो, अलिहूचें उलोवणें जॉबाच्या 35व्या आविस्वरानूय आमकां पळोवंक मेळटा. तर आतां पळोवया जॉबाचो 35वो आविस्वर आनी पयल्या 2 वळींनी. अलिहून जबाब दिलो आनी म्हटलें, हें नितिवंतपणाचें जावन आसा अशें म्हाका दिसता. व म्हजें नितिवंतपण देवा परस
चड आसा अशें तूं म्हणटाय? जॉब आपूण सारको आसा अशें समजता आनी आपणें कांयच चूक करूंक ना आनी देवूच चुकता अशें ताचें म्हणणें जावन आसा. आपूण खंयच चुकूंक ना अशेंच तो म्हणटा. देवाच्या विरुद्ध आपणें कांयच पातक करूंक ना अशें तो म्हणटा. अलिहू वो ह्या 35व्या आविसराच्या 5व्या आनी 6व्या वळीन अशें म्हणटा, मळबा कडेन पळयात आनी तुज्या पासून उंच आसलेल्या कुपा कडेन पळयात. जर तुवें पातक केलें तर तूं देवाचेर कितें घालता? आनी तुजीं पातकां जायतीं जालीं तर तूं ताका कितें करता? मोगाळ भावंडांनो, जॉब हेंच दाखोळ कोत्ता की म्हज्या ह्या ल्हानशा जिवितान देवाचेर कांयच परिणाम जावचो ना. पूण अजाप तें हेंच जावन आसा. मोगाळ भावंडांनो, ताच्या जिविता वरवीं खऱ्यांनीच देवाचेर परिणाम जावंक पावता, कारण पातक हें एक वायटूच जावन आसा. पवित्र पुस्तकांतल्या जायत्या मनशांनी पातक केलें आनी तांकां तांच्या पातकाचें फारीकपण देवान दिलें. आनी आयजूय ह्या संवसाराचेर पातकाचे वायट परिणाम जायत आसात आनी संवसाराच्या लोकांक तांचे परिणाम भोगचे पडटात. पातक हें एक चड वायट अशें जावन आसा. एक वायटूच गजाल ती जावन आसा. मुखार अलिहू जॉबाक म्हणटा, जॉबाचो 35वो आविसर आनी 8वी वळ. तुजें वायटपण तुज्या सारक्या मनशाक बादतलें आनी तुजें नितिवंतपण मनशाच्या संसदेचें बरें करतलें. म्हणजे अलिहू ताका सांगता की देव इतलो महाथोर जावन आसा की जॉबाच्या धर्मीकपणा वरवीं तो देवाचेर कांयच उपकार करिना आनी धर्मीकपण हें मनशाचें बरें करता, तर पातक मनशाचें वायट करीत आसता. जॉबाचें पुस्तक 35वो आविसर 9वी आनी 10वी वळ. अलिहू जॉबाक कितें शिकयता तें आमी पळोवया. जायते पिडेक लागून ते बोबाट मारतात. बळवंताच्या आताक लागून ते आदार पासत बोब मारतात. पूण कोणूच अशें म्हणना की देव म्हजो रोसनार. मोगाळ भावंडांनो, हें निमाणें उतर कितलें सुंदर आसा आनी तातूंत कितलें सत भरलेलें आसा हें पळयात. देव आमचो रोसनार. तोच आमच्या ओठाचेर गीत घालता. ताका सदांच आमी मोहिमा दिवंक जाय. ताचे वरवींच आमी ह्या संवसारांत जियोंक शकतात. आयज जर आमी ह्या संवसारांत आसात तर देवाची कृपा, देवाची काकूट, देवाचो मोग. ना तर आमी ह्या संवसारांत उरचे नासले. 4थ्या वळीन अशें म्हटलेलें आसा, तुमी संतोश भरीत जावच्याक आनी तुमचो संतोश पूर्ण जावचे खातीर हें आमी तुमकां बरयता. मोगाळ भावंडांनो, खुशालकाय मेळचे पासत, आनंद मेळचे पासत आमी जायत्यो वस्तू विकत्यो घेतात, सिनेमा पळयतात, बरीं बरीं जेवणां करतात आनी मौजेन दीस सारतात. पूण मोगाळ भावंडांनो, आमच्यो कोडण्यो कसल्यो आसात त्यो पळयात. आमच्या कोडण्या वरवीं आमकां शांती मेळूंक शकता? ना. आमकां आनंद मेळूंक शकता? ना. आमकां आनंद आनी शांती फकत देवूच आमचो रोसनार दिवंक शकता. हें हांव तुमकां परत आनी परत सांगतां. कित्याक तुमकां त्रास आसात, दूख आसा, तुमकां शांती ना. त्याच पासत देवाची शांती ही आमकां आयज जाय. देवाचे शांतीन आमी चलूंक जाय.
कारण खुद देव जावन आसा आमचो रोसणार, तो शांतीचो कुंवर. शांती ताजे कडल्यानूच येता. मोगाळ भावणानो, जॉबाचें जिवीत एकदम त्रासाचें आनी दुखाचें अशेंच जावन आसलें. ताका आतां कांयच बरेंपण अशें दिसनासलें, कारण ताच्या थंय आतां कांयच नासलें. फकत ताजी कूड आसली, आनी ती कूड कुसोन गेल्ली आसली, कारण सैतानान ताजे कुडीचेर जायतो वायट परिणाम घडोवन हाडलेलो आसलो. आनी त्याच पासत जॉब आतां तळमळटालो. मोगाळ भावणानो, खरेंच जॉबाचें पुस्तक म्हणजे आयज आमच्या जिविता पासत एका आरशा सारकेंच जावन आसा. जशें आमी आरशान पळयता, तशें जॉबाच्या पुस्तकान जर आमी पळयलें तर तातूंत आमचें जिवीत आमकां दिश्टी पडटा. आयज आमी कितें करतात, खंय आसात, खंयचे सुवातेर वेतात, आनी आमची येवजण कितें आसा, हें सगळें आमकां पवित्र पुस्तक दाखोळ करून दिता. आयज जें कितें आसा तें फकत देवाच्या उतरा वरवींच आसा. देवाच्या उतरा भायर संवसारांत कांयच ना. आयजयाचें पुस्तक 30व्या आविसरांत जर आमी पळयलें तर आमकां अशें दिसून येता. तर पळोवया आयजयाचो 30वो आविसर आनी 15वी वळ. देव कितें म्हणटा तें आतां ह्या सुवातेर आमी पळोवया. फाटीं सरप आनी सुशेगादीन रावप हातूंत तुमचो सांबाळ जावचो आसा. शांत रावप आनी भावार्थ दवरप हातूंत तुमचें बळ आसा. तरी तशें तुमी करिनात. तर इश्टानो, आतां आमी जॉबाच्या 36व्या आविसराच्या पयल्या 2 वळींनी पळोवया. अलिहू परत उलोवन अशें म्हणूंक लागलो, मातशें रावात, म्हणजे हांव तुमकां दाखयतलो, कारण म्हाका देवाच्या वरवीं आनीक कितें उलोवंक जाय. मोगाळ भावणानो, अलिहू देवाचे वाटेन उलोवंक तयार आसलो. देवाची सुवात ताणें घेतली आनी देवाच्या तोंडा वरवींच तो आतां उलयतालो. आमच्या सारकीं जायतीं जाणां आयज ह्या संवसारांत अशीं जियेतात की तांच्या थंय कांयच बरें पडना. तांचे हाल जाल्ले आसात. कोणाचोच आदार तांकां ना. खंय वेतलो, कितें करतलो, कोणाक सांगतलो, अशे जायते तरेचे प्रस्न तांच्या मुखार आसा. हेच प्रस्न आमच्या जिवितांत एक काळ आसले, पूण देवान तुजो आनी म्हजो मोग केलो. त्याच पासत हे प्रस्न सुटावे जावंक पावले. मोगाळ भावणानो, जेजू क्रिस्त मेलो आनी 3ऱ्या दिसा मरणांतल्यान परत जिवंत जालो. ह्या गजालीचेर तुजो विस्वास आसा? आयज हो प्रस्न जण एकल्यान आपणाकूच विचारूंक जाय. आमच्या रोसनार देवाचो आमचेर मोग जर आसा जाल्यार आमचो विस्वास ताजेर आसूंक जाय. जर आमचो विस्वास ताजेर ना तर आमचें जिवीत कित्याकूच उपकारना. पवित्र पुस्तकांत जायत्या मनशांची नांवां दिल्लीं आसा. ते खरे भावार्थान चल्ले, विस्वासान ते आसले. उदाहरण घेवचें जाल्यार नोहा, जोना हांची नांवां आमच्यांनी घेवं येता. पृथ्वीची उत्पत्ती आनी अजापां हाजेर हांव विस्वास दवरूंक शकना, आनी ह्या मनशांचेरूय हांव विस्वास दवरूंक शकना. पूण हांव विस्वास दवरतां फकत दोनया जेजू क्रिस्ताचेर, कारण तो ह्या संवसारांत आयलो. ताणें म्हजीं पातकां आपणाचेर घेतलीं आनी म्हज्या पातकाच्या फारीकपणा पासत तो खूद त्या कालवारीच्या खुर्साचेर मेलो. कितलो मोग जायत हो. इतलो मोग आयज संवसारांत तुजो कोणें केला? तुज्या भावान, तुजे भयणीन, तुजे आवयन, तुज्या बापायन, तुज्या शेजाऱ्यांनी इतलो मोग कोणूच करूंक शकना. संवसारांत जरी आयज आमी
कोणाकूय आदार केलो तर आमी रोखडेच उलोवन दाखयतात. पूण देव केदींच अशें करिना. तो मनीस न्हय, तो देव जावन आसा. आयज तो आमकां आदार करता, पूण तो उलोवन दाखयना. मनीस जें कितें करता तें उलोवन दाखयता आनी मनशाच्या रिणांत आमी सदांकाल उरता. पूण देवाच्या रिणांत आमी उरूंक शकना, कारण खूद आमी ताजीं भुरगीं जावन आसात देखून. पावलू आमकां रोमकाराच्या चिटी वरवीं हें सांगता की सर्वेस्पोर नितीवंत जावन आसा. ताच्या सगळ्या कोडण्या वरवीं तो नितीवंत जावन आसा. जरी अलिहू देवाक नितीवंत असो समजतालो तरी तो अशें म्हणटा की देव मनशा पासून इतलो पयस आसा की मनीस ताका वळखूंक पर्यंत शकना. तरी पूण अलिहू म्हणटा देव पूर्ण जावन आसा. तो कोणाकूच वायट अशें लेखिना, कोणाकूच वायट नदरेन तो पळयना. अलिहू जॉबाक सांगता की देव सगळे जाणवायेन भरलेलो आसा. तो सोर पदवेदार देव जावन आसा. तो पिडेवंतांक पळयता आनी तांची तो नीत करता. वायट मनशाक खास लायता. नितीवंत लोकांचेर आपणाची नदर दवरता. पूण मनीस देवा पासून वेगळो जाल्लो आसा. ताका देवाची वळख मेळूंक शकना, कारण मनीस पूर्ण आपणाच्या पातकान जियेता देखून. आयजेचें पुस्तक 59 आविसोर आनी 2 वळीन अशें बरयल्लें आसा. तुमच्यो चुकी देवाच्या मोदें आनी तुमच्या मोदें येवन तुमकां त्या चुकी वरवीं देवाच्या पासून वेगळे केल्ले आसात आनी तुमच्या पातकांनी ताजें मुखामळ तुमच्या पासून दापलेलें आसा, म्हणून तो तुमकां वळखना. उपरांत आयजया लोकां संबंदी सांगता, तुमचे हात रोगतान आनी तुमचीं बोटां वायट कामांनी बुडोवन गेल्लीं आसात. तुमचे ओंठ फोट उलयतात. तुमची जीब दुश्टपण उलयता. नितीवंतपणाक कोणूच उलयना. स्वतान कोणूच उलयना. ते फकत फोटिंगपण करतात. ते पोजडपणान आपणाच्या भुरग्यांक जल्मा काडटात. मोगाळ बाबडांनो, देव म्हणटा ह्यो गजाली मनशाक देवा कडल्यान पयस दवरतात. पूण आयज तुमकां आनी म्हाका देवा कडल्यान वेगळे जावच्याक खंयचें कारण आसा? आयज आमी देवा पासून कित्याक पयस आसात? हो प्रस्न आमी आमकांच विचारूंक जाय. कारण पातकाचो प्रस्न 2000 वर्सां फाटींच सुटलेलो आसा. आतां देव आनी मनीस हांचे मदें एक मनीस मध्यस्थी आसा. तो कोण? तो जावन आसा दोनी जेजू ख्रिस्त. आयज ताच्या वरवीं आमी देवा कडेन वचूंक शकतात. देवा कडेन आमची मागणी घालूंक शकतात. अलिहू मध्यस्थी जालो खरो, पूण तो आपणाचें काम पूर्ण करूंक शकनासलो, कारण तो देवाची सुवात घेवंक शकनासलो. अलिहू जॉबाच्या 36व्या आविसराचे 22 आनी 23 वळीन कितें म्हणटा तें पळोवया. देव आपल्या बळान व्हड काम करता. ताच्या सारको शिकयणारो कोण आसा? ताका ताची वाट कोणेन दाखोवन दिल्या आनी तुवें चूक केल्या अशें कोणाच्यान ताका म्हणूं येता? मोगाळ बाबडांनो, ही गजाल खरी जावन आसा. आमच्यांनी देवाक कांयच म्हणूंक जायना, कारण तो आमचो देव, आमचो रोसनार, आमचो सोडवणदार. ताणें जें कितें केलां तें सगळें उत्तम आनी बरें केलां. आमी जें कितें करतात तें उत्तम आनी बरें अशें जावंक शकना. त्याच पासत आमी पातकांत येता. जेन्ना मनीस पातकांत येता
तेन्ना देवाचो आनी ताजो संबंद तुटून वेता. मोगा भावणांनो, जॉबाच्या 37व्या आविसरांत अलिहूचो आमकां शेवटचो म्हणजेच निमाणो भाग पळोवंक मेळटा. म्हणजे जें कितें तो उलयता तें आमकां पळोवंक मेळटा आनी उपरांत ताचें उलोवणें आनी खंयच आमकां पळोवंक मेळना. तर ह्या आविसरांतली फकत 3च वळी आमच्यांनी पळोवं येता. जॉबाचो 37वो आविसर 22 ते 24 वळींनी जर आमी पळयलें तर आमकां अशें दिसून येता, उदेंते कडल्यान सुर्याची किरणां येता, देव व्हड जावन आसा, ताजो सोद आमकां लागना, तो व्हड पराक्रमी जावन आसा आनी न्यायनीत ताच्या थंय भरपूर आसा. म्हणून तो कोणाक पिडा दिवचो ना. ह्या सुवातेर मनीस ताची भिरांत दवरता. जे आपणाक व्हड जाणवायेचे जावन आसात अशें समजतात ते मात्र देवाची भिरांत दवरिना. देवाची भिरांत फकत मनशाच्या जिवितांत केन्ना येता जर तो खरेपणी देवाचो मोग करता तेन्नाच. मोगा भावणांनो, ह्या सुवातेर अलिहू हें सांगता की सर्वेस्पोर मनशा कडल्यान चड आनी चड पयस आसा आनी मनीस ताजेशी येवंक शकना. तरी पूण देवाचें बळ आमकां पयस दवरिना. आमचें पातकूच आमकां देवा कडल्यान पयस दवरता. तर मोगा भावणांनो, आमचें पातक जर पयस जातलें जाल्यार आमच्या पातकाचें बोगसणें आमी फकत दोनया जेजू क्रिस्ता लागीं मागूंक जाय. जरी तुवें आजुनूय तुज्या पातकाचें बोगसणें मागूंक ना तर ह्या वेळार तुज्या पातकाचें बोगसणें तूं माग आनी सासणाचें जिवीत तूं जोडून घे. तर इश्टानो, आयज तुमची कसली मागणी आसा? आयजूच चीट बरया आनी म्हाका कळीत करा. तर ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.